No man morie, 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 korben borlele. Tuja gorbin tu sodo no man morie bagi tu morie devachi tu mai amche soda tu geli sasai. No man morie, no man morie, no man morie, no man morie. Ay sa may mga kuruya, susino meneses aja otmia pasot, tespori saibin maing argandiuya, tespori Tony Mascarenhas aja otmia pasot magne kuruya, tespori mandiuya, Jesucha povitra kalsak, manditat apostleship of prayer group, and tespori soglia lokacha intesam pasot magne kuruya. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ बाबणीनो आयच्या नव्या वर्साच्या दिसा आमी मागणें करुया देवान आमकां आशिर्वाद आनी बेसांव दिवंक ह्या नव्या वर्सान. मंगळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावत हे परिमाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान तांदूक दवरतेल्यांक बोगसोने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांका पोंकायलाय, तूं पातक्यांका पोंकायलाय, तूं पातक्यांका पोंकायलाय. Krista Krista kakut kor, Krista Krista kakut kor, Krista Krista kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोडपोदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची भातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इष्टांक संसारी, शांतिदाच्या इष्टांक संसारी, शांतिदाच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोडपोदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका बाकांटां. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संसाराचे पाप काडटाय,
आमची काकूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे महिमेन. जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, जेसू क्रिस्ता एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें बागीवन मारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिलें. तिचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मदें आयलो. तो तिचे माये मोगाचे विनवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं. या आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. लोकगंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन ताका म्हळें, आरोना आनी ताच्या पुतां कडेन अशें उलय, इस्रायेलाच्या पुतांदुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो. तुमी तांकां म्हणटल्यात, सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो पोरसूल तुजे घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं. सर्वेस्पर आपलें मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे परी इस्रायेलाच्या पुतांदुवांचेर म्हजें नांव घेतलोलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतर हें. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. एपरी मनीस प्रिथमेर तुजो वाटो वळखतले. तूं एकलो सोडवणदार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणे जोडटी करताय. नितीप्रमाणें करताय पोरसांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर रासवट चलयताय. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुसरें वाचप. भाग्यवन पावलून गालिस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, नेमलोळो काळ बदल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तोरयेक सोलमलो, समृद्धीखाल सोलमलो आनी समृद्धीखाल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलेलीं भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पुद्दुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो आनी पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. जायते पावटी वेगवेगळे तरेन म्हाका प्रवाद्या वरवीं
देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो, पूण शेवटाच्या दिसांनी या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, लोकापोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आनी वेगी वेगी वच जाल्यार मारिया सुसे आनी खावणेन दवरलेलो बाळक गवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोले, ताचे सोत तांकां घुमून आयले. आनी आपल्या काळसान गळोवन सांबाळटाली. गवल्यांनी सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारियो ह्यो सगळ्यो वस्तू आपल्या काळसान गळोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुणूत करूंक 8 दीस भरतोच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यांत सोंपोवचे आदींच देवदूतान सांगलोले तशें जेसू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये, वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप ह्या नव्या वर्साचो आशिर्वाद, देवा कडून आशिर्वाद आमकां उगडापो कोत्ता. पयलें म्हळ्यार गरज आमकां देवान आमकां सांबाळूंक. दुसरें, देवाची ओळख आमकां मेळूंक. त्या पासत लोकगंतीच्या पुस्तकान हीं उतरां आमी आयकत वाचता. सर्वेस्पर आपले मुखमळ तुका दाखोवंक. तिसरें म्हळ्यार देवाची शांती. आनी भाग्यवान पावलो आमकां सांगता की आमी जावन आसा म्हणून देवाची आपणायलोलीं भुरगीं. आनी देखून देवान आपलो आत्मो आमच्या काळजांनी धाडला. हो सगळो आशिर्वाद, ही सगळी देणी देवान दिल्यान देखून आमी सदांच देवाक वाखाणूंक जाय, आर्गां दिवंक जाय. आतां आमी कितें करूंक जाय? पयले सुवातेर भाग्यवान पावलो गालेस्कारान बरोवन आमकां सांगता की आमी देवाची भुरगीं कशीं जियोंक जाय. आमी गुलाम न्हय, आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. आमी देवाची भुरगीं जाल्या, तो देवाची भुरगीं कशीं आमी जियोंक जाय. आनी मारये भाशेन आमी देवान आमकां सगळें केलां तें काळजान घोळोवन सांबाळूंक जाय. गवळ्या भाशेन आमी देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी हर एक दीस हर एक वेळ करूंक जाय. आयच्या सुरू जाता त्या नव्या वर्सान देवाचे मायेचे विनंतीन
देवान आमकां पेकोवणी बरेपण आनी दादोसपण आमकां दिवंक देवा लागीं खेरीत भाशेन मागुया. आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोत वेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोबवलो, आंकवार मोरये थंय सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा वेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोडपोत वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्याक आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, देवाच्या आशिर्वादाची आमकां निबेल गरज. ताच्या आशिर्वादा विरेत आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमची मागणी बापाक उबारुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी दिसा दीस पडटी मागण्याच्या जिविता वरवीं एक वाकाणणेची पोरसां घडोवन हाडूंक पवित्र आत्म्याचो उसवाड आनी बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दरेका नागरिकाक आपले अंतोस कोडना प्रमाणे देवाक बसूंक सगळे सोंपेपणी दिवंक आनी आमचो देश देवा आनी पेल्याच्या मोगान भरलोलो जावंक पावूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमचे गोराबे दिनवासनेची मंदिरां जावन आवय बापूय भुरग्यां मदें उपकारी मन ओदीक वाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. ही कोरोना पिडा बेगीन सोंपूं आनी हे नवे वरोस आमकां सगल्यांक कुरपेचें जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. मोगाळ बापा, भावार्थान आनी भक्तीन केल्ली मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुज्या मोगान राख आनी सांबाळ कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो
Sasna sasnang devak soy, Sasna sasnang devak soy, Sasna sasnang devak soy, Sasna sasnang devak soy soy. Sarvespora srishticha rochnara udarpanandaksoropetoitao dakvalindila munsha vauranakela tosa tolo atmik pivon sasna sasnang devak soy, Sasna sasnang devak soy, Sasna sasnang devak soy, Sasna sasnang devak soy soy. Moje भावा भयणीनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सोडपोत बेदार बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू कोत्ताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यवन देवा मातेची दोबाजीक परब आमी संतोशान समोरंताव तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलाय तें कुरपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागताव. तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोडकाली आनी सोडवताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवा मातेची आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंडिताव, तुजे किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी शासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताजे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपले खुशेन खुश मरण सोसूंक बेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोडे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. मोची कूड तुमची
तुमचे पासोत समोर पोची तेच पोरींचे वंजातोच ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोडे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोथेले हे मोच्या उगडासा कोरात Bavartaco good porgotunya Jesu melo Jesu Chivon sala Jesu novian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीमोन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरां आनी चाकोरणीची काकूत कोर उदीक करून गेल्या वर्सा 2020 जी आमची भाव भयणां मेल्यांत तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपूण व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेलीन तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागीमोन सुसेतीच्या पोती सांगता बागीमोन दोंडुता आनी सोदकाली तुका मारावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुद्विदार बापा सुरबोंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन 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 आमच्या सुडबोंडाराची आज्ञा मोनान धरून तारे शिकयलोले प्रार्थोन धीर घेवन गावया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं
तुझे रास आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवनाका पूण वायदांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोड वायदांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय दी स्वर्गीच्या सुखाक सोड भंडाराच्या येण्याक बोरवाशान ओतरेकतांव तुरदार काकुतीन सोरपातकांतली आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिसकाल आनी तुजे कुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतां ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये मोज्या काळजांत रावोंक ये सोम्या जेजू ये तूं ये मोज्या काळजांत रावोंक ये जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना
तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दोर्या रोडे आलता दोलता तोशे संसार म्हाक हालोयता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कुश्तोक मोजेर येतात, मोजेर येतात तेन्ना, तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. येमकोण मोजेर लोडाय मारता आनी मोजी शक्ती देंवता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात, गुन्यांव पडतात तेन्ना, तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोचे प्रोयेत निर्फळ जातात, मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोच्या माथार पिराय येता, पिराय येता तेन्ना, तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोचे जिवीत एक बार जाता, तोळूंक शक्ती कमी जाता. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. चड पदवेदारां आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचनेकान सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेन पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता. हें प्रार्थून आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवान सदांच आंकवार मारयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सोबेची माता म्हूण आमी पाचारता. आनी ह्या तिच्या परबे दिसा तुका दिन वासूंक सर्गीच्या जेवणान संतोशान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार अशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सडपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया कुरपेन भरलेले, माये आमच्या देवाचे, माग तुझ्या भुरग्यां पासत, पातक्यां पासत ओदीक. ओस्तोऱ्यां भितर सदां सदैव इवेचे अदृश्ट काडून आमकां सोडय माय. बाबाळ तामचो देंवताना
कोश्टांत आमी पडटाना मोगा विळे आसताना पाव आमकां सोदां ओस्तोर्या भितर सोदां सोदोय इवेचे ओदृश्ट काडून आमकां सोडोय माय जीव आमकां सोड साताना आमचेर दूख येताना देवाचो मोग आमकां दाखोय वर आमकां जेसू सोरचें ओस्तोर्या भितर सोदां सोदोय इवेचे ओदृश्ट काडून आमकां सोडोय माय। मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां खुशाल बरीत नवे वरोस आवडयतां आनी तेच परी देवा मातेची खुशाल बरीत परो देवान आमकां ह्या नव्या वर्सान सांबाळूं राखूं आनी बरेपण दिवं आनी दादोसपण दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों। देव तुमकां बरो दीस दिवं। आमेन।